लायट लोक कमीत कमी सकाळी 9 ते 5 पर्यंत ते प्रपोजल ऑलरेडी केले 5 पर्यंत कमीत कमी वापरता ताका 20% डिस्काउंट दिला. लायटीचे खंयचे 9 ते रातचे 9 ते 5 सकाळचे तांकां 20% पर्यंत रिबेट मिळटा. त्याशिवाय जे लोक रातचे लायट वेस्ट करता ताका आनी कित्याक वापरता दिवे तशेंच दवरता वता तांकां बिटवीन इवनिंग 5 टू सकाळचे पर्यंत 20% एक्स्ट्रा. पूण सर म्हाका सांग सगळे लोक रातचे घरा आसता पळय तेंची चड युजेस रातचीच जाता मागीर दिसाची कशें कितें त्या खातीरूच केला तें मेळत तशी लायट वापरता म्हणून केला तातूंत भरपूर फायदो आसा. हांवें 20% स्मार्ट मिटर चालू जातकीच तांचें हें आसा पूण ताचेर स्टडी करपाक जाय म्हणून सांगला तुका हांवें हो कार्ड व्हिडियो आनी पळय ताचेर स्टडी करपाक जाय आनी तुमी स्टडी करा म्हणून सांगला हांवें तुमकां. तुमी स्टडी करा म्हणून सांगला आनी स्मार्ट मिटर आमचे डिसेंबराच्यान चालू जातले म्हणून सांगला. केन्ना कंप्लीट जाता स्मार्ट मिटराच्या स्मार्ट मिटरा वयल्यान आयला. तूं खंय तरी गडबड करपाक सोदता आजूय परत गडबड करपाक सोदता सो नाका आशिल्ले प्रश्न विचारनाका. हांवें सगळी क्लॅरिफिकेशन तुमकां दिल्ल्या सगळे आशिल्ले म्हाकाय खबर आसा आनी हांव कितें उलयलां तेंय म्हाका खबर आसा.